विज्ञान आणि बोवार्थ ह्या गजाली आयच्या युवा जनांगाक आणि भुरग्यांक ह्या विशयी जायतीं सवालां खंडीत उदेवून आसूंक पुरो. म्हाकाय हांव 8व्या क्लासींत आसतनांत ह्या दिशेन जायतीं सवालां उदेल्लीं आसात. जायतीं गणितां आमकां पळोवंक मेळटात. ह्या गणितांक घडोवंक साद आसा. चिंतया आमी एक पिकनिकाक गेल्या. पिकनिकाक दोणयेर वेताना आमी मागणें म्हणटा सुरवेर आमी मागणें म्हणून सुरू करया आमचें पिकनीक म्हणून. दोणयेर तेर्स गिर्स म्हणटाना दोणू पडोवन लोक मरोवंक अवकाश आसा. असलीं गणितां साद आसात. खंयंगी कुरीस काणकोण कुर्सा वाटकर खंयचेंगे पांपाळ्या उतरातना त्या पांपाळ्यांक कट्ट जावन सकयल लोक पडोवन घायोवंक साद आसा. एक दाखलो दिवचें तर आमच्या बेळमाणांत अंपुरसो पुरशें आसुल्लो फेस्ता फुडें. ताचें मीस बेळमाण पेंटेंत कन्नडा भाशेंत मीस आमकां कोंकणी लोकांक पूण कन्नडा भाशेंत कित्याक आमचो संदेश दुसऱ्यांनी आयकचें न्ही त्या देखून आसतालें कन्नडा भाशेंत मीस तयाराई चलतली आनी म्हाका कोयराची जबाबदारी आशिल्ली. हांवें कोयराक जाय ती तयाराई केल्ली आनी मीस सुरू जावंक अर्दें वर आसतना आमी थंय आशिल्ले. हांव काळें काळें मोड मांडटा अशें वारें वळटा गडगडो जगलाणें पावस असो येता सगळें चल्ला पिल्ली. खंयच्याची तयाराई चलतली? मिसाची, पवित्र बलिदानाची. पावसाक क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम म्हूण कांय ना. खंय दग सड जाली आसतली तें सायन्स विज्ञान पावस येवंक आसलो पावसान केअर केलें ना पावस पडलो मीस ना. थंयसर ना मागीर इगर्जेक शिफ्ट करचें पडलें. खंय म्हणी इगर्जेक असलेलो कुशिलो धोरो परतून ताजी माती कांय येवन इगर्जी कांय डॅमेज करना जाल्यार आमी फोटे घालता सोशल मिडियाचेर पळय अजाप जालें म्हूण. पूण डॅमेज जाल्यार जायते आमची धार्मीक बांदपां ही आमचीं चिंतपां हाका डॅमेज जालें जायते सांगता त्या दाळ फोटे घालना आमी कित्याक आमकां इन्सल्ट जाता न्ही. कांय जावना जाल्यार आमी तें घालचें अजाप जालें. आमी हें चिंतचें की जायते पुरचें जाता जायते पुरचें जायना थोडें नेचरा प्रमाणे घडोवंक पुरो. हांवें केदाळ एक एग्जांपल दिवचें. थोडे आमचे मुखेली येयल्यात पळय खंय एक कडेन तांकां काल सांगूंक मेळ्ळें म्हणून हळय हांगा इल्लो पावस आयलो आज ह्या कार्यांत देवाचें बेसांव पडलें. अरे बाबा थंय बेसांव पडलें म्हूण तूं म्हणटाय तोच पावस त्याच गांवांत आनी एकल्याक अन्याय करूंक सोकोंक पुरो. तांचें कालिंगी सुकत घाल्लें भिजोवन कितलो की नश्ट जाला जावंक पुरो. देखून त्या प्रकृतीक कितें गणितांक तूं तातूंत देवाक हाडनाका मोदें आनी पोकळ उलोवन उलय नाकात. कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या दिशेन जायती कितली जाणवाय आमी आपणायता तितलें आमी भितरल्या भितर पोकळ म्हणलें आमकां कळटा. गजाल कित्याक म्हळ्यार आज बायबलांत हांवें कितें वाचलें त्या देखून तुमच्या मुखार ती गजाल दवरया म्हूण म्हाका भोगता. म्हाका 8व्या क्लासींत आसतनाच हें आदम येवेच्या काणये विशयांत जायतीं सवालां उठिल्लीं आसात. कित्याक आमकां शिकयतात की संवसाराचें रचन कशें जालें मनशाचें उगम कशें जालें अशें म्हणून शिकयतना आमच्या मतीन ती सवालां उदेतात. सवालां विचारल्यार आमी त्या टायमार बरें सवालां विचारताय रे तूं म्हणली जाप आमकां येवची साध्या आसा. पूण आयचीं भुरगीं केअर करनात सवालां खंडीत विचारतात. ह्या वेळार आमी जाप कशी दिवची? आतां म्हज्या लागीं वा तुज्या लागीं एक सवाल विचारल्यार आतां बायबलांत अशें बरयलां आमची सुरवात संवसाराची अशी जाली आदम येव मनशाकुळाची सुरवात अशी जाली. पूण सायन्स आमकां म्हणटा अशी जाली बिग बँग आसा ताचे उपरांतली थियरी जायते आसात ते ही गजाल काल जाप दिवयात आमी भुरग्यांक. दोतोर विल्ली डिसिल्वा हांच्या मुखांत एक चिंताप लोकांक मुखार दवरचे प्रयत्न हांवें परच्या लास्ट विडियोन केल्लें आसा म्हज्या खासगी सोशल मिडियार. असले जायते प्रयत्न निरंतर हांव करनासा कित्याक सत कळच्या खातीर आनी सत आमकां सुटका दिता म्हणल्या खातीर मात्र. आनी म्हजें कर्तव्य म्हणून हांव चिंता कित्याक जायते समस्या म्हज्या जिवितांत हांवें फूड केल्यात. थोडे म्हणचें थोडे आमच्या सुखींक आमिंत कारण न्ही सामाजीक कारण आसता म्हणून. देखून फुडल्या जनांगाक तांचें जिवीत बरें जावं दी बरें आशेवन हे मिसांव हांव करते आसा. आनी तूं म्हाका कांय बरेंपण जायचें म्हणलें स्वार्थ ना. एक बरो विडियो म्हज्या सोशल मिडियाचेर आसा संवसाराचें रचन आनी मनशाकुळाचें रचन ह्या दिशांत वैज्ञानीक रितीन दोतोर फादर विल्लीन विवार्सिला. तुमी तो विडियो पळोवना जाल्यार जरूर पळया आनी कोणें पळयला तांकां आतां हें वाचप न्ही हें आनी तूं बायबलान बरयल्लें हें उत्पत्ती ग्रंथार आमच्या पयलें हांगासर थोडे त्या विशयांत क्लॅरिटी दिल्या.
ती हांव वाचूंक आशेतां. संवसाराच्या आनी मनशाकुळाच्या आरंभा विशांत उत्पत्ती पुस्तकांत सांगलेले विशय आमच्या आधुनीक चिंतपाक ताळ पडनात म्हणून दिसूंक पुरो आनी खरेंच ते ताळ पडनात. ताळ पडनात म्हणून ते दिसूंक पुरो, मात्र न्ही खरेंच ते ताळ पडनात, बिलकुल ताळ पडनात. हांगासर त्या विशयांत विवर दिला. पूण हाका कारण आसा. उत्पत्ती पुस्तक विज्ञानाच्या दृश्टेन न्हय. विज्ञानाच्या दृश्टेन बरोवंक साधना, त्या टायमार विज्ञान आतां आल्ल्या पर्यंत तशी गजाल नातली. विज्ञानाच्या दृश्टेन उत्पत्ती पुस्तक बरयल्लें न्हय, बगार भावार्थाच्या दृश्टेन बरयल्लें. पुर्विल्या काळाच्या लोकां मदें घोळोवन आसलेली, म्हळ्यार वळोवन आसलेली, पुर्विल्या काळाच्या लोकां मदें घोळोवन आसलेली उलोवप्याची आनी बरोवपाची शैली. उलोवपाची आनी बरोवपाची शैली. हांगासर आमी हांगा ध्यान दिवचें पडटा. उलोवपाची एक शैली वेगळी आसता आनी बरोवपाची शैली वेगळी आसता. आतां आमचे आधुनीक न्यूज पळय, आतां एक घडीत घडता. आज गुत्ता आमकां एका पक्षाचें एक चॅनल आनी एका पक्षाचें एक चॅनल आसात. तित घडीत तेंत न्यूज दोन चॅनलांनी वेगवेगळ्या रितीर पयस जावंक चान्स आसा. हेडिंगत एकाचें हेडिंगत वेगळें आनी एकाचें हेडिंगत वेगळें, गजलत वेगळी करतात. उलोवपाची एक, बरोवपाची एक शैली. हांगासर आतां ती गजाल दुसरी. आतां हांगाची गजाल वाचता. उलोवपाची आनी बरोवपाची शैली वापरून त्या काळाची संवसाराच्या आनी मनशाकुळाच्या आरंभा विशांत लोकांक आसलेलो भावार्थ त्या काळाच्या समजोण्या प्रमाणे हें पुस्तक बरयलां. म्हळ्यार संवसाराच्या आनी मनशाकुळाच्या आरंभा विशांत लोकांक आसलेलो भावार्थ त्या काळाच्या समजोण्या प्रमाणे, ह्या काळाच्या न्ही, 2026 आतां सायन्स कशें त्या प्रमाणे न्ही, त्या काळाच्या समजोण्या प्रमाणे हें पुस्तक उसारता. उत्पत्ती पुस्तका विशयांत हांवें सांगचें. हांगासर मंगळूर दनप्रांत्यान अधिकृत तरान प्रगट केल्ल्या बायबलांत उत्पत्ती ग्रंथाच्या फुडल्या पानार ही गजाल आसा. हें चिंतपाक एक अवकाश आमकां आसा. ह्या विशयांत कांय दुबाव आसल्यार आमी खंडी जावन कोण जाणारी आसात तांचे लागीं विचारचें बरें, तांणी ह्या विशयान जाप दिवची बरी. हांगासर हांवें कितें म्हजें सरसून एक थोडे गजाली सांगले, पावस पडले गजाली, आनी ते गजाली स्पश्ट ताका केन्नाय हांव कितें सांगता ताका बद्द आसा. पूण हे गजाली थोडे सायन्साचे गजाली, भावार्थाचे गजाली ते आमकां कळीत ना. हांव कांय सायन्स स्टुडंटी न्ही, या हांव हें शिकोवना, बायबल तज्ञ न्ही, या थियोलॉजी शिकोवना. देखून ही घुसपड गोंदळाय आसतना ताका संबंद जाल्ल्यानी आनी की स्पश्टता दिल्या, जे प्रयत्न हांव म्हज्या रितीन फादर दोतोर विल्ली हांच्या रितीन हांवें केल्ले आसा. थोड्या तेंपा पयलें आमचे अनेक याजाक तांच्या मुखांतरी हांवें जायते व्हिडियो करून लोकांक चिंतपाक दिल्लीं आसा. जायते जाणांक तूं बरेंपण जाल्लें आसा. फुडेंय हे प्रयत्न चालू आसतले आनी असली चर्चा चल्ली जाल्यार बऱ्या दृश्टेन. हांगासर उद्देश बरो आसा, जे इतलेंच की फुडली पिळगी, फुडलें जनांग 7 जाणां जावन सुटका मेळोवन एक अपुरबायेचें जिवीत जिवून ह्या संवसारांत म्हणली एक आशा.